दिवचल व्हाळशे शुक्रारा सकाळी मानगे सापडले। रान खात्यान घालून दवरिल्ल्या सापळ्यात हे 4 फूट लांबायचे मानगे अडखले। व्हाळशे एक आतीक तळें आसा, तळ्या देगेर देवस्थानय आसा, तशेंच लोकवस्ती बी। भुरगे न्हावपाक येतात, बायलां कपडे धुवपाक येतात। ह्या तळ्यात मानग्यांचो वावर आसा। अदीमदीं दिश्टी पडपाक लागिल्ल्यान लोकां मदीं भंय पातळिल्लो। 2 दिसां आदीं सुण्याचो बळी ह्या मानग्यान घेतलो। रान खात्यान थळाव्या आप वावुरपी संस्थांचे मजतीन पांजरो लायलो। त्या पांजऱ्यात ते काल सापडले। तळ्याचेर मगर येयल्ले आनी 5-6 दीस जाले मगर लोकांक भुरग्यांक दिश्टी पडा व्हडले मगर आसले आनी तेणी कुत्र्याचेर एटॅक केलो। आनी मागीर एटॅक केल्या उपरांत आमी कितें केलें की आमच्या आमदाराक सांगलें। आमदारान रोखडें वयले फॉरेस्टाच्या व्हडल्या मनशांक ऑफिसरांक सांगलें आनी तेंच्यांनी येवन हांगा समजें पळयलें आनी रोखडेंच दुसरे दिसा हांगा पिंजरो दवरलो। पिंजरो दवरल्या उपरांत एका दिसा भितर ते मगर पिंजऱ्यान आयज आमकां सकाळीं सापडले। म्हणजे म्हाका दिसता ते राती पडला आनी हे आमचे सगळे सहकार्य म्हणजे आमचे जे हांगाचे ग्रामस्थ आहा तेंच्या सहकार्यान हें सगळें बरें जालें म्हणून हांव सगळ्यांक मना पासून धन्यवाद म्हणटा। नाही हे कितक्या फुटाचे आसले ते? म्हाका दिसता 1.5 मीटर सुमार लांबीचे हे मगर आसले आनी मोठे मगर आसले। आनी म्हाका दिसता शक्यता आसा की 2 धाकटी ल्हान पेटे आसतले मगराचे अशें दिसता म्हाका। आनी आतां कितें करतले भितर तुमी कितें करतले? आमी जर पळयतले आमी एक्सपर्ट जे आसा फॉरेस्टाचे आनी अमृत सिंगाक आपयतले। जर ते मगर जर डेंजरस ना ती भुरगीं धाकटी जाल्यार आमी ते कांय हें करचे ना। तांकां कितें जाल्यार ते जीव जर ते धोकादायक जर आसा जाल्यार आमी तांकां परत फॉरेस्टाच्या मनशांक सांगून पिंजरो लावन धरून व्हरतले। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकर आनी वैष्णवी साळगांवकार।